पुढे जाणे म्हणजे पत्रकारिता समाजाच्या उंच करून देखून पत्रकार हे समजुती जावंक तो ध्येयतलो आनी कोणाक मानता तशें करतलो न्ही पण सत उलयतलो आनी समाजान कितें घडटा बरें तशें वायट ते वाचप्या मुखार हाडूं अकॅडमी सगळ्यात घेऊन फादर फ्रेडी जे एक म्हळ्यार बातमी आनी दुसरी म्हळ्यार जिमाणे केन्नाच आपल्या बॉल्सान घालून घेवन भोंवपाक जायना. समज बातमी जर बॉल्सान घालून घेवन भोंवले जाल्यार ती बातमी आपल्याकूच छापपाची एक कशी भूल येता. तशेंच जिवाणें चड वेळ बॉल्सान घालून आमी भोंवपाक जायना. समज चड वेळ बातमी उरली जाल्यार ती बातमी डॅड जाता आनी दुसरो मनीस ती बातमी पावयता. आतां आमी सुद्दां हांगा बशिल्ले सगळे माणकुले भुरगे तुमी बी पत्रकार तुमी आतां वचून तुमच्या माय पाय किंवा आवय बापायक या गजाल सांगतले आज आमी अशेंच केलें म्हणून. तुमकांय बी आयच्या सुवातेर हांव परबी दिता आनी म्हज्या मुखेल विशया कडेन वळटा. म्हजो मुखेल विशय म्हळ्यार प्रिंट मिडियाच्या मुखाली आव्हानां. आतां प्रिंट मिडिया म्हळ्यार कितें जें आमी हातान बरयताले जे प्रिंट करतात ते ताच्या मुखाली आव्हानां कितें आसात काय ताच्या मुखाली आव्हानां जेन्ना आज हांव अपडेट पळयतालो वचून सायटीचेर तेन्ना खूब भयानक आसा. ही जी आमी प्रिंट मिडिया म्हणटात ताजे मुखार तांकां पयलीं म्हळ्यार डिजिटल माध्यमाच्या लागीं सामकी सर्त केल्या. डिजिटल माध्यमां म्हणल्यार तुमी जाणात तुमी आतां नवे तरणाटे तुमकां सांगूं नाका तातूंत मदीं सोशल मिडिया येता, न्यूज एप्स येतात, वेबसायट्स येतात. फाटल्या वर्सा गोवा कोंकणी अकादमी कोंकणी राष्ट्र मध्यंतराय दीस जो ऑगस्टाचे 20 मनोवपाक येता तो गांवांनी मनोवचो म्हूण कोंकणी संस्थाक उलो मारलो आनी तांणी तो व्हडे उमेदीन गांवांनी मनयलो. वांटेकारां चडांत चड इस्कॉलाची वाडलेली भुरगीं आसलीं. भासांनी नेमाळी सुरू जाली. 1895 वर्सा गोंयांत कोंकणी भाशेक स्थान दिवपी पयले पुर्तुगेज इंग्लीश कोंकणी नेमाळे ओ लिबरल सुरू जाले. अजाप जावपाची गजाल 1995 वर्सा 1995 वर्सा पाकिस्तानांतल्या कराची शारांतल्यान दर म्हयन्याची रोटी हे कोंकणी वासीक उलयले. बऱ्याच वर्सांनी ताका गोंयांत हाडले आनी ते आजून चालू आसा. ही वस्तुस्थिती. पूण ते वासीक पत्रकारितेंत वताक धरतात काय ताचे कांय वर्सां उपरांत कोंकणी पत्रकारितेंत आनी एक वाडचिलो जावन उतरले ते वावड्याचो इश्ट साताडे. तेवूय अजुनूय चालू आसा. ते उपरांत आनी जायती नेमाळी रोमी लिपींतल्यान उजवाडा आयली. हांकां आनीक एक म्हत्वाची नोंद जाता ती म्हळ्यार आर्विल्ल्या कोंकणी फुडारी मनोहरराय सरदेसाय, गुरुनाथ केळेकार, प्रभाकर तेंडुळकर, टी.व्ही. कुल, रवींद्र केळेकार हांणी लेगीत रोमी कोंकणींतल्यान पत्रकारिता केली. देवळातली लिपींतल्यान रुतीन जाग जैन बिंब ह्या नेमाळ्या बरोबर सुलापरांत आनी उपरांत भांगरभूंय दिसाळ्यांनी कोंकणी प्रेमीन हांव सुरू करचे पयलीं खुलासो करूंक सोदतां. ते कोंकणी पत्रकारिता दीस मनोवपा विशीं जे हांवें बरयल्लें ते फक्त आमी म्हळ्यार गुलाबान चालू केला ते विशीं बरयल्लें. आमी 2017 सुरू करचे पयलीं 2012 तेन्ना दालगार कोंकणी अकॅडमींत हो दीस मनयलो आनी तेच्या उपरांत ताणें तो बंद केलो कित्या कारणान आनी आमी चालू करतच सुद्दां उपरांत ताणें चालू केला आनी दर वर्सा तेवूय करतात. फेलिसियो कार्दोजाचे फाटलावला जोड परवान आयज घडून हाडटात कोंकणी पत्रकारिता दीस. आनी आयचो आमचो मुखेल विशय असो आसा उलोवपाचो, भासाभास करपाचो, शिकपाचो, आयकोपाचो. कोंकणी पत्रकारिता आदी, आतां आनी फाल्यां. आमचे मदीं आमकां लागल्यार मुखेल लोक अशे बाब जे साहित्यीक आनी अध्यक्ष स्वर्गीय एडवर्ड जुझे ब्रुनो द सोजा हांणी केल्लो बरेंच तुच्छ तखणाई पात असोच वावर आसलो. तांणी उदीतचे साळप ह्या नांवाचें म्हयन्याळें संपादीत करून उजवाडाक हाडलोलें.
2 फेब्रुवारी 1989 ते 1894 या काळामध्ये ते साळप फुलले. ते कोंकणी भाशेंतले पयले म्हयनाळे पुणेच्या उजवाड्याक जाले. उजवाड बाबान फकत पत्रकारिताच न्हय जाल्यार क्रिस्तांव गोराबो नांवाची कोंकणी पयली कादंबरी जल्माक हाडली. त्या उपरांत ताणें समर पुस्तकां उजवाडाक हाडली आनी कोंकणी साहित्यात भोव मोलाचें योगदान दिलें. जो पत्रकार कोणाचीच बाजू घेनासतना निश्ठेन स्वतान आपल्या शब्दांतल्यान भांगर पिकयता तो पत्रकार खंय एका फौजी भशेन आसता. तो सदांच अजरावर उरता. आणि जशें म्हाका सूचना दिल्या होच आमी भुरग्यां मदें वचून करतले आनी आमच्यो कार्यावळी जाता तितल्यो भुरग्यां मदें वचून जाता आनी तुमी आमी भुरग्यांक उत्तेजन दिवपाक तांकां उर्बेन दवरपाक जायती इनामाय वाडटात आनी ह्या फुडाराकूय गालगाडो कोंकणी एकाडेमी करतले हें हांव तुमकां खात्रेन सांगतां. आनी एक फावट मागतां तुमी पत्रकार जावचे आनी बरे जावचे हेंच सांगून ते दोन